पापा पुता पवित्र आत्म्या मजा आदाराक पावत आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणें कोत्ता आनी चोडशें आमच्याच पासत मागता। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन हो मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। पाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक पाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। जानेर 2021 दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणा सोवे पूर्ण एकचारान उक्त्या मनान आनी एकामेका पासत मागून जियोंक सर्वीस पोर आमकां आदार दिवं। आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्रांव गोंया आनी दामांव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपले जिवीत देवाक संस्कारलेल्या पासत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री भाव आयज आपलो वाडदीस समारंभतात तांचे पासत। कॅरिस्मॅटीक नोरसोनेचो बांगारा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा। आमी एक एक दीस मेजता ह्या बांगारा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत। दर एक दिसा नोरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागता। तेच भाशेन आमी मागता एक एक नोरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण। कातोलीक वर्गोणीक नोसोनी बांगरा उत्सवा खातीर मागणी। सोर्गींच्या बापा, भारतांत आमी कातोलीक वर्गोणीक नोसोनेच्या बांगारा उत्सवाचे समारंभणेच्या उमऱ्यार पावल्या। ह्या समयार आदल्यो सगल्यो खुशाल बरीत संद्यो संपाडण्यो आनी मेळोली जोयता आमी समारंभता। मानून घेता खूब कश्टांक फुडो करचो पडलो, पूण दोग तर सदां जिवितांत आसतलेंच। तरूय सांगाती ही यात्रा तुज्या मोगाच्या आसऱ्या खाल आमकां चलूंक फावो जाली। दिनवास तुका सोम्या, बऱ्यो तशेंच बऱ्यो न्हूय त्या घडिता मदें तुवें आमकां सांगात दिलोय देखून। सोम्या दिती आयल्याय तसो तुजो आसरो आनी मार्गदर्शन ह्या बांगारा उत्सवा आनी उपरांतली वाट तांगताना फावो कर। सोम्या जेजू तुजी कूड पवित्र सभा एकवटावपाच्या नव्या उपायांचो सोद हाडूंक आदार दी आनी संस्कारी कुरपे बरीत आसऱ्या खाल सदांच रावंक निर्मी। पवित्रात्म्या तुज्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां नेटोय। एकवटाच्या शांतीच्या आनी धानाच्या संबंदांनी वाडोय। हे परी आमचे पवित्र सभेंत आमी अनुभवंक जिव्या देवाचें आसणें। मिशन 2022 हाच्या मांडावळींचेर आनी दिश्टावणेचेर तशेंच जावंचो आसा त्या भांगारा उत्सवाच्या परिशेदाचेर आशिर्वाद घाल सायबा। सायबीण मागे सेवा पंगडा मागण्या जोम्या भारतांतल्या कातोलीक वर्गुणीक नोसोरनेच्या मांडण्या खातीर विनोती कर की आमी सोगली पवित्रात्म्यान भरोंक ख्रिस्ता सवे एकवटान आसूंक आनी तयार आसूंक देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक। हें प्रार्थना आमी उबादतां
आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्ता नावीन आमेन. वाटाय माका वाटो तोलो पे कोई सोम्या हाँ ने तोल साता तुका सावा कांटा तुका सावा. जायते आमचे यादनीक बाव पिडेस्त आसात, आपलो वावर करताना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूरपण भोगतात. तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात ती म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव बापा. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्टोरिया मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यून मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली. जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 ऑर 992-187-8446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते 8 पासून. जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली.